दिसाचे सकाळी आम्ही 11:30 सुरू केला ते सांचे 5 पर्यंत असतले सरकारच्या नावान सरकारक ऐकू येना म्हणून ह्यो हुयेल्यो आणि बोबाट्यो सरकारच्या नावान कारण कित्याक तर जेव्हा आम्ही आंदोलन सुरू केले 2.5 वर्षा झाली आंदोलन सुरू करतकूच भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानावडे हाणें लिंबू शरबत घेऊन ते सोडयले हाजो अर्थ कितें जेन्ना तुमी आश्वासन दिलें लेखी दिलें आनी जॉब घेता म्हणून सांगलें आनी करता म्हणून सांगलें तेन्ना तिजें आजून पुर्तता जावना आजून तेजें सगळें करप कांयच जावना ताज्या उपरांत 29 ऑक्टोबराक सीएमान फॉरेस्ट भवनान आमकां आपयल्लें आनी ताज्या बरोबर ताणें सांगलें 60 जॉब सामके रेडी आसा ताज्याच बरोबर 40 म्हटल्यार 100 जॉब आमी सामके फाटोफाट दितले आनी 10 नोव्हेंबरा भितर सगळ्यांक मेळटले आयज 26 नोव्हेंबर आजून पर्यंत कांयच येना लॅटरां खंय गेली खंय गायब जाली कोणाक खबर ना सीआयडी सीबीआयक सांगचें बाबा खंय आहा ती सोद काडा म्हणून ते बेकार आसात थंय तुमी जी आश्वासनां दिता ती फटींगपणाची अशी जाली आनी तुमी करता म्हणटा तिवूय फटींगपणाची जाली अशाच फटींगपणाची तुमचो आदर्श तुमी भुरग्यांक आनी घरांत सांगतात काय हें सामकें चुकीचें आसा आमची मागणी आसा जाता तितल्या बेगिनाच्या बेगीन ह्या डिसेंबराच्या 10 तारखेच्या भितर तुमी मेकळे करात आमी 1 डिसेंबराक परत ह्या आझाद मैदानाचेर येतले मोठ्या प्रमाणान आंदोलन सुरू जाता ताज्याच बरोबर पयले दिसा 1 डिसेंबराक हांगा व्हडले घराणें घालतले घराणें कसले कोणाचेर तर फ्रिडम फायटर्स जे 1957 ते 1961 भितर जांच्यांनी हांगा रक्त आपलें सांडलें मेले तांकां आमी आव्हान करतले की असले जे आसा आश्वासनां दिल्ले आसा तेंच्या मानगुटेर बसा आनी जो पर्यंत आमचे ह्या जॉबाचो निकाल लागना तो पर्यंत तांकां नीज न्हू तांच्या फॅमिलीक कोणाकूच सोडूं नाका आमी सरळ म्हणटा कारण आमकां 2.5 वर्सां हांगा ज्या तरेन रडयला तेजें तांकांय कळपाक जाय तांकांय समजोवपाक जाय आमी मागता सरकारा कडेन बेगीच्या बेगीन हाजेर तोडगो काडचो बेगिना बेगीन आनी सीएमान जें म्हटलां 60 आनी 40 आजून ताजो पत्तोच ना.